की हायकमांड अजूनही दिल्लीच आमची हायकमांड आसा, अजूनही आमी दिल्लीच वचून निर्णय घेतात जाल्यार आनी स्टेटहूड कसलें काय म्हणून. हातूंत भितर म्हाका दोन भाग दिसता. एक भाग जो की हायकमांड कल्चर, की दिल्ली वील डिक्टेट अँड अदर्स वील लिसन, नॉट ओनली गोवा, अदर्स वील लिसन. दुसरो इज द शिफ्ट पोस्ट स्टेटहूड, आमी घटक राज्याचेर उलयता म्हणून, इज द शिफ्ट फ्रॉम रिजनल पॉलिटिक्स टू नॅशनल पार्टीज पॉलिटिक्स. म्हळ्यार जें राजकारण गोंयचें मोगो आनी युगोचें आशिल्लें लार्जली बिफोर स्टेटहूड, तें स्टेटहूडाच्या उपरांत पयलीं अस्थिरता, फोडाफोडीचें राजकारण, आनी ताजे उपरांत तुगेलें कंप्लिटली राष्ट्रीय प्रवाहाचें राजकारण. म्हळ्यार मोगो युगोचो कंप्लीट अस्त, म्हळ्यार मोगोचोय बी आफ्टर स्टेटहूड, आनी भारतीय जनता पक्ष आनी काँग्रेस. ही जी शिफ्ट आसा, ह्या शिफ्टा कडेन तूं कसो पळयता? दोनी अस्थिरतेचें राजकारण त्या 10 वर्सांतलें, आनी मागीर राष्ट्रीय प्रवाहाच्या दिशेन वचपी हो ट्रेंड. खूप महत्वाचो प्रश्न विचारलो तूं. आमी पळयलें की पयलीं आमी युनियन टेरिटरी आसले, गोवा, दमण आनी दीव. युनियन टेरिटरीचे जेन्ना कॉन्ट्रडिक्शन अशें की युनियन टेरिटरी आशिल्ली तेन्ना आमचे कडेन रिजनल एस्पिरन्स आशिल्ले पक्ष आशिल्ले, स्टेटहूड मेळ्ळें आनी आमचे कडेन नॅशनल एस्पिरन्स पक्ष आयले. आसतना आनी गोंयांत एमजीचें सरकार आनी केंद्रांत काँग्रेसचें सरकार आसतना प्रत्येक गजाली खातीर भाऊसाहेब बांदोडकराक केंद्र सरकार कडेन पांयां पडपाची गरज आसतना त्या वेळार आमचे रिजनल एस्पिरेशन्स फुलफील करपी कायदे, फुलफील करपी धोरणां त्या वेळेच्या सरकारान घेतलीं. 1980च्या उपरांत जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकरान गोंयचो स्वाभिमान केन्ना दिल्लीच्या दारां घाण दवरलो ना. जेन्ना युनियन टेरिटरी आनी जेन्ना आमकां स्टेटहूड मेळ्ळें, ऑटोनॉमी मेळ्ळी, तेन्ना आमी शरणागती नाक घासपाक लागले दिल्लीक. म्हणजे ऑफकोर्स त्या टायमार काँग्रेसचें सरकार आसलें, प्रताप सिंग राणे हे मुख्यमंत्री आसले, पूण जालें अशें की त्या उपरांत ज्यो 12 कॉन्स्टिट्युएन्सीज वाडल्यो, म्हणजे रिजनल टू नॅशनल पॉलिटिक्साचो जेन्ना परिवर्तन जावपाची प्रक्रिया सुरू जाली तेन्ना 12 कॉन्स्टिट्युएन्सीज वाडले. फ्रॉम 28 वी वेंट टू 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज. ज्यो 12 वाडल्यो त्यो अशा पद्दतीच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज तयार जाल्यो ज्या जाग्यार काँग्रेसचे आमदार वेंचून आयले, आनी ऑटोमॅटीक रिजनल पार्टीचे जो टेन्युअर आसलो तो काळ सोंपत येयलो आनी नॅशनल पार्टी हॅज टेकन ओवर. I'll go into the details of this, कारण ऑल्सो व्हेरी इंटरेस्टिंग. कारण जो आमी नव्यो काबिजादी आनी पोरण्यो ओल्ड कॉन्क्वेस्ट आनी न्यू कॉन्क्वेस्ट म्हणटात, तूं जेन्ना आमची मतदारसंघाची रचना ह्या विशयाचेर वता तेन्ना तूं खंय तरी त्याही विशयाक टच करता. वील कम टू दॅट, आनी ते कशें आज बदलना हाचेरूय आमी येवया. बट हो जो कॉन्ट्रडिक्शन आसा जोएल, हाऊ डू यू लुक एट इट? इट्स व्हेरी इंटरेस्टिंग. वेन वी आर युनियन टेरिटरीज, we had strong regional sentiment, aspiration and political parties which espoused the cause of Goa and Goikar. When we became a state, when we got the autonomy, तेन्ना आमकां आमचो बजेट दिल्ली धाडपाची गरज उरली ना. युनियन टेरिटरी आसतना आमचो नायब राज्यपाल तुगेलो बजेट दिल्ली धाडटालो आनी दिल्लीसान पास बजेट येतालें. ज्या राज्य जालें आमी आनी दिल्ली बजेट धाडपाची गरज नाशिल्ली आमकां, इतलीच ऑटोनॉमी मेळ्ळी आनी आमी शरणागती पत्करली. How do you look at this, both these shifts, from regional to national and that period of instability? See, there is a transition happening, after 35 years on खूब change hala, from the time what Kishore has said, Bosab Bandedkar and now, a lot of things have changed, including the way we look at our politics. And basically now regional parties have been completely wiped off, and koni tenga हे केले, आमचेच वोटरांनी त्यांना रिजेक्ट केले. So basically what happens is this transition is happened, and it is, we have to live with it. We have to live with it. We have to accept it, and we have to move on. Now आता पै national parties म्हणतात, even if we were right now, the debate is about whether we would have been better off being under central command or a state. Yes and no. Basically, if you see that this thing happening, central command means we would have been better off financially, could be, to the condition which we are in right now. And no, because most of our projects would have been dictated by the center. Although we have don't you think that's already happening? We have not done much on that, but at least we have some say. आमच्या लोकांकडे कितें तरी उलोवपाक आता तरी कितें तरी आसा. If center was completely dictating, it would have been directly imposed on us, and we would have been
finished. At least we have some resistance, something to hold on, because एक आमचं स्टेट गव्हर्नमेंट असे म्हणून होच मुद्दो जो आसा म्हाका दिसता भाऊ परत दिल्ली गेलो ना, विरोधी पक्ष फुडारी जॅक सिकर आशिल्ले तेय दिसता आनी जर दिल्ली वचपाचो प्रश्नच येना. आणि प्रताप सिंग राणे, करेक्ट मी इफ आय एम रॉंग, काँग्रेसीचो मुख्यमंत्री आसून सुद्धा परत दिल्ली वचनाशिल्लो. जे आमी फाटल्या 15 वर्सां भितर पळयलां की जितली फावटी दिगंबर कामत दिल्ली गेला, जितली फावटी आतां मुख्यमंत्री दिल्ली वता, हे म्हाका दिसता तेन्ना युनियन टेरिटरी आसतना काँग्रेसीचो मुख्यमंत्री आसून सुद्धा ते दिल्ली वचून सगळे निर्णय घेवन येनाशिल्ले. अस्थिरते उपरांत हें खूबच जालें की मागीर प्रत्येक मुख्यमंत्री कोण हें दिल्ली ठरयतली, कोण लिडर हें हायकमांड ठरयतली, पॉलिटिक्स चेंज जालें, हें सगळें स्टार्ट जालें. पण हे जे विचित्र कॉन्ट्रॅक्ट अजीबच रे आमी, ते खरें कळ्ळें तुका. म्हाका हो आतां आमी चर्चा स्टार्ट करता मेरेन हें कॉन्ट्रडिक्शन म्हणजे तकलें आयलें नाशिल्लें, पण हें कॉन्ट्रडिक्शन जर तर पळयलें जाल्यार आमी खरेंच अजीब. म्हणजे युनियन टेरिटरी आशिल्ली तेन्ना वी आर स्ट्रॉंगली विथ रिजनल सेंटिमेंट, स्टेटहूड जालें की वी आर कंप्लिटली इन नॅशनल हें तुगेलें. ह्या कॉन्ट्रडिक्शना कडेन पण तूं कसो पळयता, इतले अजीब कशें आमी. हांवें तेच पयलीं म्हटलें की आमची पॉलिटिकल सिस्टमूच म्हाका दिसता हें जालें. आनी एक विशय आसा, भाऊसाहेबान हें जाल्या उपरांत, भाऊसाहेब गेल्या उपरांत मागीर जे राजकारणात जे बदल जाले, थंयसरले लिडर सगळे जाण काँग्रेसीन शिफ्ट जावपाक लागले. कांय जाण थंय रावन MGP गावार करपा खातीर फुडें सरले, कांय जाणांनी म्हणजे UGTP कडेन हें केलें. सो हे सगळो जो राजकीय हे आसा हेतून म्हाका दिसता की संघाचो स्टेटहूडाचो अर्थ सगळ्यांनी बदलून उडयलो. आनी तूं म्हणटा अशें की ताच्या उपरांत खरें म्हटलें आमी रिजनल पार्टी ज्यो आसात, रिजनल फोर्सीस जे आसात, तांच्यांनी खरें म्हळ्यार राज्य बरें बळकट करपाक जाय आशिल्लें. पूण जालें उलटें. हांवें पयलीं म्हटलें अशें, तूं म्हणटा अशें की ताचो अर्थच आमी वेगळो लावन घेतलो घटक राज्याचो. म्हणजे जे आमी हांगासान चलोवपाक जाय आशिल्ले ते आमी उलटे जाले. आतां आमी घटक राज्य जाल्या उपरांत दिल्लीच्यान चलपाक लागले. अशा प्रकारची परिस्थिती तयार जाली. आनी कितली अजीब पळय आमी, ते खरेंच न्हू, प्रत्येक खेपे आमी कितली अजीब ते आमी परत दाखोवन दिलें. दॅट फेलिंग ऑफ द रिजनल पार्टी, त्या फेलियर कितें जालें तेच स्टडी अभ्यास करपाक जाय. ना म्हाका आनी एक म्हत्वाचो प्रश्न कितें, जेन्ना आमी युनियन टेरिटरी आहले पळय तेन्ना ब्युरोक्रेसी जी आसली ते वयरसून IAS ऑफिसर जे येताले ते प्रॉमिनंटली IAS ऑफिसर वर फ्रॉम महाराष्ट्र एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम, बिकॉज तेच आमकां समजूंक शकताले, बिकॉज दे आर नेबरिंग स्टेट्स, बाकीच्या स्टेटीसून येनासले. जेन्ना आमी स्टेटहूड जाले पळय तेन्ना ब्युरोक्रेसीचो हो टोटल जो कंट्रोल आसा पळय तो पॉलिटिकल लोकांनी हातान घेतलो आनी एग्मू कॅडराचे बाकीचे सगळे हांगासर ऑफिसर येवपाक लागले. आतां तुका एक इंट्रस्टींग गजाल सांगता. आमी 35 इयर्स आमी स्टेटहूड डे सेलिब्रेट केलो. ज्या कोंकणी भाशे खातीर आमकां स्टेटहूड मेळ्ळो त्या कोंकणी भाशेची अवस्था कितें आसा. राज्याचे आमचे 2 कलेक्टर आयज सुदैवान, पयलीं तरी आमच्या राज्याचे आमच्या IASूच जायना म्हणून आमी रडटाले. आयज आमच्या कडेन बरे ऑफिसर, जवळ 7-8 ऑफिसर IAS आसात, गोंयकार आसात. काल तेंची ट्रान्सफर ऑर्डर जर तूं पळयशीत जाल्यार आमच्या गोंयकार ऑफिसा कडेन फालतू सगळी जी डिपार्टमेंटां आसा ती गोंयकार ऑफिसरा कडेन. 2 कलेक्टर आमचे जे आमच्या भाशेन लोकां कडेन संवाद साधू शकना आनी आमी 35 वर्सां स्टेटहूड साजरी करतात. ज्या कलेक्टरा कडेन एक सामान्य गोंयकार मनीस आपली भावना व्यक्त करूं शकना आपल्या भाशेन, जाल्यार कसलें कर्माचें स्टेटहूड हें. ह्या मुद्द्याचेर आमी येवया. बट म्हाका येदोळच्या एका मुद्द्याचेर तुका व्हरचो दिसता जो तुवें बरो इंट्रस्टिंगली काडिल्लो. तो म्हळ्यार जेन्ना स्टेटहूड मेळ्ळें तेन्ना सत्तेर काँग्रेस आशिल्ली. सो ताका लागून जेन्ना मतदारसंघांची पुनर्रचना जाली, वाडले मतदारसंघ, तेन्ना तुमचे साश्टीक 8 आयले, बरोबर. बार्देजाक तुगेले 7 जाले. सो तुवें सांगलें काँग्रेसीन अशे तरेन मतदारसंघाची पुनर्रचना केली की तो आंकडो सदांच तांकां फेवरेबल आसतलो. 35 वर्सां उपरांत आज जेन्ना मुख्यमंत्री हें उलयता, जी भाशा आमी आयकतात सद्या, आनी इंटरनली BJPतले कितलेशेच लोक सांगता आमकां की वी कॅन विन विदाउट सालसेत म्हणून, हो जो कॉन्फिडन्स तांकां आयला, ही शिफ्ट कशी जाली. ना, ही शिफ्ट इट इज एन व्हेरी इंटेलेक्च्युअल मूव बाय BJP. बिकॉज BJP इज अ पार्टी हू, कारण ह्या 40 मतदारसंघाची रचना आनी एक सालसेतीचो गोंयच्या राजकारणावेलो शेक हो त्या स्टेटहूडा भितर दडिल्लो आहा, 100% दडिल्लो आसा. ज्या वेळार सालसेत तालुका, जे मेरेन सालसेत तालुका काँग्रेसी बरोबर रावला त्या वेळार काँग्रेसूच पावराचेर आसली. पूण हे सगळ्या गजालीचो जेन्ना तेंच्यांनी स्टडी केली तेन्ना तेंच्या अशा लक्षात येयलो
की सालसेताक कन्सिडर न करता कशें सत्तेन येवपाक मेळटलें हेची स्ट्रॅटर्जी बीजेपीन सुरू केली आणि बीजेपी हॅज टोटली फोकस्ड ऑन नॉर्थ गोवा आणि काँग्रेस हॅज टोटली निग्लेक्टेड नॉर्थ गोवा. आयज काँग्रेसीची परिस्थिती नॉर्थ गोवान कितें आसा आणि काँग्रेसीक ते नडलें. काँग्रेसीक कितें दिसलें आमचे सालसेतींतले येयले जालें आमी येयले काँग्रेसीची परिस्थिती साऊथ गोवा व्हडली बरी ना न्हू म्हणजे सांगता. आणि मागीर पर्रीकरान कितें केलें तुयी ते काँग्रेसी भशेन तुयी करनाका सालसेत म्हळ्यार साऊथ गोवा म्हणून ना आयक माझ्या जोयला मरे वता मनोहर पर्रीकरान जे सोशल इंजिनियरींग केलें सालसेतींतलें ताका कळ्ळें की सालसेतीन बीजेपीचे मनीस निवडून येवं शकना. एक मडगांव तेन्ना दिगंबर कामत येतालो, फातोर्डा दामू, एक 2-3 कॉन्स्टिट्युएन्सी. मागीर तिणें अशें केलें की आमकां मेळचें ना ते पूण ते काँग्रेसीकूय मेळचें ना अशी स्ट्रॅटर्जी तयार केली. ऑन दॅट पॉयंट थंय काँग्रेसी